kept the mic a little close, but I need to stay a little far now because father feels like I'm not responding. Every time he looks at me, I think he can't hear. Little close. Ah, yeah, he moves. A26 सगळीं आमी एकठांय जावया पेज 13 सगळीं आमी एकठांय जावया सगळीं आमी लागीं सरुया दोनया देवाक वखाणुया आणून आमचो नाकाजोया तारणांतलो करप दोनया देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. तुका देव करपा दिवं. आयज आमी देवाचो पूत मनीस जावपाची वीसबी ही दोबाजीक परब समोरवता. सोलमनिटी ऑफ एनाउन्सिएशन. आयज आमी जल्माक येवंक नासलोल्या भुरग्यांच्या उगडासाचो दीस समोरवता. तो आयज विशय जावन आसा कुसव्यान संभोवलेल्या भुरग्यांचे मनीसपणाचे हक राखुया. आयज ह्या मिसान आमी तुमची खाजगी मागणी धरून मागता. पूण आमी आयज दिनवासनी साबीण मायक आनी सान फ्रांसीस शेवेराक कित्याक तांकां बरी सावथ भलायकी दिलेली आसा आनी राखलेली आसा कॅजी ब्रिटोक. आनी दिनवासनी 80 वर्सां देवान ताका दिलेली आसा. आंटनी मेनेझीस फेर्नांडीस आनी ताची खाजगी मागणी आसा ती मनांत दवरया. ओतम्या पासत फ्रांसीस वाज आनी खाजगी इंतेसां समादार मियासीक ह्या सगळ्यां पासत आमी ह्या मिसान मागया. आनी आतां ह्या मिसान आमी भक्ती पोडी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. आज पवित्र सभा देवाचो पूत मनीस जावपाचे वीसबेची दोबाजीक परब समोरमता. भाग्यवंत जुआंव पावलो दुसरो हाणें स्थापलेले परमणे आयच्या दिसा जल्माक येवंक नासलेल्या भुरग्यांचो उगडास करता. आंखवार मारयेन गाब्रियल देवदूताचो उलो मानून घेवन पवित्र आत्म्या उदेशी जेजूक गर्भेस्त संभोवलो. भाग्यवंत जुजेन गर्भ संभोवलेल्या जेजूचे मनीसपणाचे हक राखून दवरले आनी सगळ्या आठ्या विठ्यांक फुडो करून खाड बोल्ल्या उपरांत मारियन आनी जुजेन जेजूक जल्माक हाडलो. मारिया आनी जुजेची देख घेवन गर्भेस जातल्या घोव बायलांनी आवयच्या कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याची अशीच राखण करूंक आनी तांचे मनीसपणाचे हक सांबाळूंक आनी तांचे भोंवतणी आसलेल्यांनी तांकां आदाराची जावं. हे मिसाचे बेटेन
सिताबेर वांटो घेतना बापा लागीं खोतखोत्यान मागुया. मोगाळा जेजू, जावं असुकतायेन आनी नेनारपणांत वो जबरदस्तीन गर्भपात केलोल्या आनी करतल्यांचेर नांवान या वेळार दूख धरून आमी माफी मागता. सोम्या काकुतकोर, Somia Kaklutkor, मोगाळा जेजू, लग्न संवसारा भायर गोरबेस जाल्लोल्या वस्तोऱ्यांक तुवें शिकयलेल्या तत्वां प्रमाणे आमचो आदार दिवचे बदलेक आमकां सोंपेपणान मेळोसोर आमी आदार केला आनी वावर जोड जावंक लागलो तेन्ना आमी ताका सोडलीं. क्रिस्ता काकुतकोर, Krista Kaklutkor, मोगाळा जेजू, आवयच्या कुसव्यांतूच भुरग्यांक नाटक करूंक समाजांत आसलोल्या सवलतींचेर आनी घेतलेल्या निर्णयांचेर तुजी पाटलावदारां कशीं निशेध मारूंक आमी चुकल्या. सोम्या काकुतकोर Somia Kaklutkor, आनी सोर पुदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Page number A4, Moima Deva Kunsorgi, page number A4. Moima, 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 Moima Deva Kunsorgi. Shanti, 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 Taja ista sosari. Sorvespora Deva, Sorgincha Raya, Sorpomita Deva Baba. Ami tuka namaskar kutam, Ami tuka din vasta. Tuja dorvoi Baba paso, Ami tuka wakata. Moima, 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 Moima Deva Kunsorgi. Shanti, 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 Taja istan sausari. Somia Jesu Krista, Baba Jayeklia sputa. Somia Deva, Deva Cheshele. Tu संसाराचे पाप काटाय आमची काकुतकोर. तू बाबाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा, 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 मोहिमा देवा कुंसोरी. शांती, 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 ताच्या इष्टांक संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच, एकलोच तू परमेश्वर. मोहिमा, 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 मोहिमा देवा कुंसोरी. शांती, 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 ताच्या इष्टां संसारी. मागुया. सर्वेस्परा शासनाच्या बापा,
तुंबो व्हरतो आनी तुका आपणावंक हांव कोणाकूच सोकोना. तरूय तुजो सासणीक शोब दांकवार मारयेच्या कुसव्यांत मनीस जावचो म्हूण तुवें येवजिले. तो आमचो सोडवणार करो देव आनी खरो मनीस म्हूण आमी थीर बावार्थान सोत मानता. जसो तो आमचे मनशा सोयंबाचो भागीदार जालो तशेंच सगल्या मनशांक ताचे दैवीक सोयंबाची भागीदारां जावंक पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. इजाईस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परान आकाशा कडेन उलोवन अशें म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पाताळांतल्या कोलायांतली वो उंच सर्गावेली जावं. पूण आकाशान प्रतिपाट केलो, ना, हांव मागचो ना. सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इजायसान म्हळें, आतां चित दिवन आयक. दाविदाच्या घराण्या मनशाची सोंसणीकाय तिळयतली ती पुरो ना तुका. आतां देवाची तिळोवंक सोदताय. बरें तर, सर्वेस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक आंकवार चली गोरबेस आसा. रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमान्युएल म्हणजे आमचे मदें देव हें नांव ताका दवरतलीं. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. सगळीं परत म्हणुया. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हळें, हो पळय हांव येतां. जबाब. हो पळय येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांवें पाळो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलेलें आसा. देवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समर्थीचो हांव मोग करतां. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सभेंत हांवें पुरगोट केलां. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. तुजें प्रमाणीकपण म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना, पूण तुज्या विस्वाशीपणाचो आनी सोडवणेचो हांवें प्रचार केला. व्हडली सभा जमता तेन्ना तुजो मोग आनीक विस्वाशीपण हांवें लिपोवंक ना. जबाब. हो पळय हांव येतां. तुजी कशी करूंक हांव येतां. हिब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, पाटकुल्याच्या आनी बोकडेच्या रोगतान केन्नाच आमकां धुवन काडूंक जायना. काडूंक जायना. ह्याच पासत संवसारांत येताना जेजून अशें म्हणलें,
योद्न आनी बेटोवन्यो तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातकां पासत ओम आनी बोलयो तुका मानूंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पळय हांव येतां. पुस्तकाच्या कवळ्याचेर म्हजे विशीं बरयलेलें आसा, त्या प्रमाणे तुजी कशी करूंक देवा हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योद्न आनी बेटोवन्यो तुका नाका जाली, ओम आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक नात. आनी तोरी आसतना हें सगोट समर्थी प्रमाणे ओंपतात. उपरांत तो अशें सांगता, ओ पळय हांव येतां, तुजी कशी करूंक हांव येतां. हे परी पयलीं बंदाबोस काडल्या आनी दुसरी स्टापल्या. हेच खोशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकेच फावटीन योद्न जाल्ल्यान आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार सगळीं उबी रावया. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक जोय सोबद मनीस जालो आनी आमच्या मोदें जियेलो, ताची मोहिमा आमी देखल्या. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय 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 सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोफी आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सुरशीं धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एकल्या दादल्या लागीं तिका लोगणाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कृपेन बोल्लेले, सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, तुका तर देवा सोवें करपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं कोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाच्या सिंहासनार सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांस ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सुरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. भणीन आनी भावनो, आमी सगळीं जाणां कोणेन तर आमकां कितें करूंक सांगलें, पयलीं आमी कितें म्हणटा, चडशीं जाणां
ना. कित्याक लागून ना म्हणटा? कित्याक म्हाका तें करूंक नाका, कित्याक म्हजी येवजण आसा, म्हाका जाय पळय तें करूंक जाय. तुजें आनी सांगताय तें आनी मागीर वेळ म्हाका ना. हें जायत एक कारण. दुसरें म्हणजे सांगता तें म्हज्यान करूंक जायना, ताका लागून हांव भियेतां. आनी चड करून भिरांतीक लागून आमी कितेंय दुसऱ्यान सांगलेलें पत्करिना. बरें बरें सांगलें तर आमकां आमी तें रोखडेंच मानिना आनी तें आमच्या जिवितान घेनात. कित्याक भिरांत आसता. आमचे पर्यंत आमकां सोडूंक आनी दुसरें खरें पळय तें पत्करूंक हातूंतय भिरांत आसता आमकां. पूण केन्ना ही भिरांत आसची ना. आमी तर सायबीण मांयच्या जिवितान पळयत, तिका भिरांत आसलेली ओ कितें जालें तिका? ती चिंतूंक पडली, हें कशें जातलें. मागीर देव पळय कशे भशेन तिका दुता उद्देश सांगता, तूं गरबेस जातली, पूण पवित्र आत्मो तुका गरबेस करतलो आनी हो भुरगो पवित्र जातलो आनी ताका जेजू म्हणून तुवें नांव दिवचें. म्हणटच पळयात, जेन्ना आमी असले स्थितीन आसता तेन्ना सायबीण मांय भाशेन आमी जावंक जाय. पूण हें कशें घडटलें? हें कशें घडटा हाका लागून पयले सुवातेर ती सदांच देवा सरशी रावता, देवा सरशी आपलें जिवीत सादता आनी ताका लागून देव तिका घोटाय दिता देवाची येवजणे प्रमाणे जेवपाक. आनी हें म्हणना हितून देव तिका दुता उद्देश कळयता. म्हणटच आमी कितें करूंक जाय? ही कृपा मागूंक जाय सदांच विस्वासान, धैर्यान. धैर्य म्हणजे करेज. आमी देवाचेर विस्वास धरून वय म्हणूंक जाय. पूण कशे भशेन म्हणटले आमी? नम्रतायेन. ती पळय ती कितें म्हणूंक लागली? ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर्ण. व्हडपण दाखयना, खालतेपण दाखयता. कित्याक हें म्हजे लागीं जायना, पूण तुजे कृपेन तुजे गोठायेन हें सगळें घडटलें. म्हणटच पयले सुवातेर आमी ठामपणी विस्वास धरूंक जाय. दुसरें म्हणजे नम्रतायेन देव सांगता तें पत्करूंक जाय. जबरदस्तीन केलें तर तें आमचे मदें जावचें ना. हो गोरवान बरोवन हांव दुसऱ्या परस व्हडली तें करचें ना. म्हणटच हें जाय. तिसरें म्हणजे देवान दिलेलें आतां म्हणजे गूण ते आमी देवा सोबेच वपून ताका सहकार करूंक जाय. म्हणटच देवान दिलेली वस्तू आमी आमच्यो वस्तूंकी न्हय, पूण देवाक त्यो आमचे सगळें वापरूंक जाय आनी असलो सहकार आमी ताका दिवंक जाय. सहकार करता म्हणा पूण आमचे वस्तूंकी करता ना. देवान आमचे सगळें जे गूण दिल्ले आसा तेच देवान वापरचे आनी हे परी देवाक जाय पळय तशें देवान म्हजें सगळें करचें ते भाशेन आमी सहकार करूंक जाय. आनी अशें जालें तर आमी एकदम खुशाल आसतले. आतां खूब जाणांकसर आमी ते भाशेन जियेता, पूण हें स्पश्ट जावंक जाय, हें सारकें कळोंक जाय आमकां. कळ्ळें की ना मागीर आमी सगळे जाणां तयार आसा. कृपा आमकां मेळिल्ली आसा आनी कृपेनूच आमी जियेता. पूण तें स्पश्टपणी आमी पळोवंक जाय. पळयलें, आमकां समजलें, मागीर ते भाशेन आमी वागोवंक लागतले. आनी हे भाशेन वागच्याक भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आमकां दाखयल्लें आसा. ताकाय खूब वेळ लागलो. कशे भाशेन देवाचेर पूर्णपणे विस्वास धरून नम्रतायेन देवाचें सगळें सांगता तें पत्करूंक आनी देवा सगळें आपलें जिवीत सारूंक. मागण्यांतल्यान ताणें तशें केलें आनी आमी मागण्यांतल्यान केलें म्हणटच आमकांय ती गोठाय मेवतली. सायबीण मांय भाशेन आमी जातले. हांव तर भियेनाकात. सदांच जेजू सारकी रातची देवाक एकवटन न्हिदोंक वेची. उठली म्हणटच देवा सगळें आसा ताका एकवटन उठची. बाकीचें देव सगळें करतलो. पूण एक मात्र तुमी धरूंक जाय, प्रत्येक सुस्काराक हाजीर जावंक जाय. प्रत्येक सुस्काराक तर हाजीर जायत सगळें देव आमचें सगळें बदलतलो आनी देवा सारकी आमी जातली. देव आमचें सगळें जशें पळोवंक सोदता ते भाशेन आमी पळयतले. कित्याक आमी जावन आसा ताचे सांदे. तर ते भाशेन आमचें जिवीत जिवच्याक होच गूट आमचें सगळें देव घडोवन हाडटलो. सायबीण मांय कडेन मागया, भाग्यवन फ्रांसीस शावे कडेन
आनी जेजू सगळें आमचें जिवीत सारून जिवया. सगळीं जाणां हात अशें वटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजून आमी बरोवन येता कुडींत मनांत आत्म्यांत. आनी सुस्कार भायर सोडटना तकलेन सान पांय मेरेन सगळें भायर काडया. कांयच आमी भितर दवरची न्ही. सगळें जेजूचेर दवरून आमी अदीकान अदीक तो आमचें सगळें आसा ताचे सारकें आमी जावया. आनी आतां सगळ्या पासून आमी मागया. आमी पवित्रतायेन आतां जियेता, पवित्रपणान आमी आसा, तर सगळी आमची मागणी जेजू आयकता आनी जेजू ती शांती पावयता. आमचेच पासत न्हय, पूण सदांच आमी दुसऱ्यां पासत मागोंक जाय. कित्याक दुसऱ्यां पासत आमी केलें की ना तें आमचेच सगळें केलें जाता, जेजून आमकां सांगलां. पूण हो गूट आमी हे भशेन अणभवता. म्हणटच सगळ्यां पासत आमी मागया. जाणेन विनंती केल्ली आसा मागण्याची, जी कितलो बरेपण दाखयता दुसऱ्यांक, तांकां देवान आनिकूय आशिर्वादान बोलचें आनी बरेपण तांकां दाखोवचें. जीं कोण दुयेंत आसात, तरेतरेचीं दुयेंसां आसात, खूब जाणां हॉस्पिटलान आसात, फकत कोरोना व्हायरसाक लागूनच न्हय, पूण दुसरे जोर जायलेले आसात, दुसऱ्यांक डायबिटीज जाल्ली आसा, हार्टाचें आसा, ब्लॉक्स आसात. ह्या सगळ्यां पासत आमी मागया. आनी ह्या वेळार हें मागणें कोरोना व्हायरसा पासत करतना दुसऱ्याय दुयेंसां पासत आमी करया. सोर पुदिदारा आनी काकलूत सरा देवा, सगळीं आमी उबी रावया आनी भावार्थाचो गुट पुटकुटया, उचारुया. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत थावन जल्मलो, पोंस पिलेता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आतां देवा मुखार आमी उबारुया. मोगला बापा, तुजो मोग जावन आसा आमचें जिवीत. आमचो पाप साहेब, सोगले बेस साहेब, यादनीक आनी म्हत्वाची भाव भयणां, अदीक आनी अदीक तुज्या मोगाच्या अणभवान वाडोवंक आनी होच अणभव आपले पोरजेक परगटूंक तांकां तुजो आदार मागता. Donia deva, आयकम सोताळो, भोगी पोळान मातावलो. सोयंबाची मांदावळ सांबाळूंक अशें मनीस जातीक सोयंबा प्रमाणे ताचे होक फावो जावंक राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी फावो ते निर्णय घेवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता हांव बापा. Donia deva, आयकम सोताळो, भोगी पोळान मातावलो. लग्न जाल्ल्या जोडप्यांनी जबाबदारेन लिंगी समदान एक जावंक आनी तांच्या एकवटा वरवीं रोचून आयलोल्या भुरग्याक आयते मनान स्विकारूंक तांकां तुजी कृपा दी बापा. Donia deva, आयकम सोताळो, भोगी पोळान मातावलो. आवय बापायांनी आनी वडिलांनी जबाबदारेन आनी क्रिस्ती तत्वांनी आपल्या आनी भोंवतणी आसलोल्या भुरग्यांचो परामर्श करूंक आनी तांकां फावो तो मोग दिवंक अशें हीं भुरगीं तोरणे पिरायेर पावतोच
आनी वाडोन व्हड जातोच आपले कुडीचेर ताबो दवरूंक आनी मानसुगेन आपलें जिवीत जियोंक ओदीक करून लिंगी वाटेन जबाबदारी दाखोवंक तुजो आदार फावो कर बाबा. Dunia dewa, aikam sotalo, Bhakti Ponan Mata Ulo. गोरपाट केलोल्यांक आनी मिसकॅरेज जालोल्यांक तांच्या दुखान बुजवून फावो जावंक बापा लागीं मागुया. Dunia dewa, aikam sotalo, Bhakti Ponan Mata Ulo. आमची खाजगी मागणी आता देवा मुखार मांडया. Dunia dewa, aikam sotalo, Bhakti Ponan Mata Ulo. सुर्गींच्या दोयाळ बापा, आमची दया करून तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय आमकां पातकांतली सुटका दिवच्याक आनी तुजो मोग आमचे सवें ओदीक दाखोल करच्याक. ह्या तुज्या मोगान आमी एकामेकाचो मोग करच्याक जेजू सवें आमकां सगळी गोठाय मेळूं आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जें आमी म्हणूंक जाय, जें आमी करूंक जाय, जें आमी शिडकावंक जाय, जें आमी समजून घेवंक जाय तें सगळें आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. Amen. आमेन. C43 वेडीचेर उंड्या सोवे, page 46. वेडीचेर उंड्या सोवे, आमची खासा दवरता. वेडीचेर उंड्या सोवे, आमची खासा दवरता. सुखानी दूख सोराम गेले, जेजू तुका मेटोयता. सुखानी दूख सोराम गेले, जेजू तुका मेटोयता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानता तसली जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुजो एकलोच पूत मनीस जालो ती घडली आपल्याच औरंबाची बागी गोडी म्हूण तुजी पवित्र सभा ओळखून घेता आनी हो दोबाची गूट समोरुंबून संतोशान तुका हो दिनवासनेचो योद भेटयता. तो तूं मोयपासान मानून घे आनी आमकां मेळ्ळां तें जेजूचें जिवीत ह्या औरंबा वरवीं, ह्या समारंभा वरवीं आमकांच आनी हेरांक मनशांक दिसान दीस ओदीक ओर्ता बरीत आनी फळादीक कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोफी आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओ योशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेन्ना सोडवणणार मनशा कुळाचो मनशां खातीर मनशां मदें येवचो काळ भरलो तेन्ना तुज्या हुकुमान देवदूत स्वर्गांत थावन देंवलो आनी तुजे अगणीत मोगाचे येवजणेचो मारयेक ताणें संदेश हाडलो. अखोंड भावार्थान तिणेन तो घेतलो आनी आपलीच ल्हानविकाय लीनपणी ओळखून निश्कलंक आंकवारीन तुजे चाकोरणीन आपलो जबाब दिलो. तेच बागी घडये तिच्या निर्मळ कुसव्यांत पवित्र आत्म्याचे विचित्र पळवेन तुजो सासणीक पूत मनशां मदें मनीस कसो जिवंक लागलो. अशी तुजे पोरचेक केल्ली बसावणी पाळ्ळी तुवें विस्वाशीपणी आनी सगळ्या लोकांचे ओत्रेक बागयले पुर्तेपणी. देखून ताचेच उदेशी थांबोन आसतना वयर स्वर्गार तुका वाकाणटात देवदूतांचो दलबार आनी तुजी किर्ती गावन उल्हासता सगळो संवसार. तशेंच आमचें किर्तन पावूं आतां तुजे मुखार. Tuja oi moba, usorgin tuka zoi zoi, sorves pora cenavi, yedata kazoi, usorgin tuka zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकाचें मोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड परगोटुया. Somia Jesu amio unukata anie calcintre pieta title bauti tu voi bovane sol ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार लोलयेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दरमेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुज्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दौरम दूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान
ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोतेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचे मागणे जेजू आमचे सोवे म्हणटा, कित्याक आमी जावन आसा ताचे सांदे. तर सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी आतां बरोबर आमी म्हणया, आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान उतरायकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरम दुतांक पडलें, आनी आतां तूं आमकां हांगसराचेर आसलेल्यांक आनी घराचेर आसलेल्यांक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाण तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काठेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काठेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काठेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत येवून मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिलो खोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 51, D8, Dulob Jesu. Sanga
आमच्या काळजांत जेजू आसा म्हूण तो दोळे धांपया आनी ताका आमी आजीर जावया. सायबिणमांचे सगळे गूण आमकांय येतले आनी ह्या गुणांनी आमी अदीक आनी अदीक जेजू सारकीं जातलीं. घे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळी, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. भोव मोगाळ बापा, आंकवारीन आपल्या कुसव्यान घेतलेलो तुजो पूत खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण ओळखूंक तुवें आमकां फावो केलें. ओ बावार्थ सदां सांबाळूंक आनी पोरकुटूंक आमकां कृपा दी आनी ताच्या पुनर्जीवणपणाचे सोक्तेन सासणीक सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. तुमकां परबीं ह्या फेस्ताची. आयज आमी हें फेस्त समोरुमता 9 म्हयन्यांनी क्रिसमस आमी सेलेब्रेट करतले. तर ही वीस बी आयज जी सायबणमांक मेळिल्ली आसा तातूंतल्यान आमकां सगळ्या जाणांक बरेंपण फावो जावं. फाबियोलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तें हांगसर सदांच आमचे पासत गायन करता आनी वाजयता. त्याच प्रमाणे तुमी आतां हांगसर वाचपां करूंक लागलेलीं आसात. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांगसर जी मांडावळ करतात आमचे सांकिस्तांवान येरां तांकां देव बरें करूं. आमचे वॉलंटियर्स जे आसात ते आमकां मदत करतात तांकांय देव बरें. तुमकां सगळ्या जाणांक सदांच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी ह्या मिसान वांटो घेतात आनी आमचे पासत मागतात, आमी तुमचे पासत मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सोर्प दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सदांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आय 31 तुज्यो दुखी माये पयलो आनी चवथो श्लोक. पयलो आनी चवथो श्लोक. तुज्यो दुखी माये मोगान बापाक भोगताय. जेजू बरी आमकां